Misaci perpetuia negeta, git mononta kayo katibuya. Calvari petur pun promes corta, ek monan misan vartoge buya. Misaci perpetuia negeta, git mononta kayo katibuya. Calvari petur pun promes corta, ek monan misan vartoge buya. Calvari pep novianto no sorta, Krista chamorna ugras poruya. Udo solo repetin podonta, Christ mediace mas rogo cemuya. Calvari pep novianto no sorta, Krista chamorna ugras poruya. Udo solo repetin podonta, Christ mediace mas rogo cemuya. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या चवथ्या नोवेनाचो विशय राग द्वेष जळटा थंय शांतीचीं हातयारां आमी. आयज आमच्या गोंय धर्म प्रांतांत पवित्र कुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास आमी करता. कुरीस आमकां आमच्या ओत्मीक जैताची खुणा. जेजून कुर्सार मरून आमच्या आनी देवा मदें पातका वरवीं तुटलोले सोंबोवन शांतीच्या बांदपासान घोट केले. जेजूचो कुरीस मनशा कुळाक शांती दिता. ही जेजून आमकां हाडल्या ते शांतीची गोवाय आमी जावंक आमकां आयचें हें नवें आपयता. खरी शांती आमकां एकामेकाक भोगसून आनी राग द्वेष आसा थंय भाव भयणपणाचें नातें गोट करून जोडूंक जाता म्हूण आयचें देवाचें उतर आमकां उगडास करता. रागा वरवीं आमचे मदें वचतले बरें संबोध तुटूंक पावतात. आयच्या ह्या नव्यानान वांटो घेतना आमकां आमच्या रागाचेर जैत व्हरूंक आनी जंय राग द्वेष वचता थंय आमी शांतीचें नातें बांदून हाडूंक कृपा आनी बळ मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या सुरवातीच्या उतरांनी सोबीत कल्पना राग द्वेषा बाबतीन आमच्या दोळ्यां मुखार दवरल्यात. आमचो राग पयसावंक शांतीची भावना आमच्या काळजांत हाडूंक आज पवित्र कुर्साचे बोरबे सुमयार आमकां सगल्याक देवाची कृपा मागुया. आनी जायते बावडी गोडेक आमच्या जिवितान हो राग आमी वर्सांचीं वर्सां घेवन जियेल्या. आमच्या गोच्यांचो, आमच्या शेजाऱ्यांचो, आमच्या सूर भोंवतणीचो राग आमच्या काळजांत चड आसा. असले वेळार हो राग उगडास धरून आमकां बोगसोणें फावो कर म्हूण देवा लागीं आमी मागुया. आनी सगल्या पातकांची दूख धरून बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो, असो करून हांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोवपाक येवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो,
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पुर्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. ओगीच रावन आमची जोड एकल्याची मागणी बागेवन फ्रांसीस शावेरा उरवीं त्याच बाबाक आमी उबारुया. प्रिदिशा बाबा, पडलेल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या बुदाक सोमणी थावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे व्हडवळे आनी हिणपण भोगचे म्हूण ओगोणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो ओप्रवीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. लोकगोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा ओर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली. ह्या ओरोणांत आमी मोरच्याक आंगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयल्या. तेन्ना देवान लोकां मदीं उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइजेसान पोरजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतोरें.
ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पोत्तून म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोत्ता. साबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान ताची शीं पोत्ततालीं. तेन्ना देव आपलें कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. साबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरती मात तें तांचें उलोवप. तांच्या ओंटांचीं उतरां फोटकिरी. तांकां दिल्लें उतर काळजान तीं सांबाळी नासलीं. तांचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. साबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन तांचें पातक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग पोत्तून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. साबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सोम्या जेजू क्रिस्ता नोमान वंदून मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दयेन सोडवण केली. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, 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 soy. Sorvesporak, soy, soy. Soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार्थान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोजेसान ओरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास दिवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दिवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, गोंयच्या सायबाचे परबेक आमची तयारी ह्या दिसांनी चालू आसा. आयज तयारेचो 4थो दीस आनी आमकां दिला तो विशय राग द्वेष जोळटातूय शांतीची हातयारां आमी. आनी तेच बरोबर आयज पवित्र सभा पवित्र खुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता. खुरीस आमकां उत्मीक जैताची खुणा. आनी देखून आयचो विशय आनी आयचो हो सेवाधर्मीक उगडास आमच्या मनांत दवरुया. आनी आयज ह्या वाचपांच्या आदारान
थोडो नियाळ करून आमच्या जिविताक संदेश घेवंक वावरुया. लायफ इज ब्युटिफूल हें एक चलचित्र. हिटलर ह्या नाझी काळार कशे भशेन जिवीत कितलें अवघड आसलें लोकांक ताचेर लक्ष ओडटा. आनी ह्या चलचित्रांत जिविताची कुशालकाय अवघड परिस्थितींत, निष्ठूर परिस्थितींत पर्यान कशे भशेन आमी सोदूंक जाय आनी अणभवूंक जाय ताची स्फूर्ती मेळटा. ह्या चलचित्रांत एक घोराबो आसा. आवय, बापूय आनी तांचो सुपुल्लो पूत. आनी हो घोराबो देवाच्या मोगाचो, देवाची भिरांतेचो कुशालकायेन जियेतात. घोराब्यांत जायते तरेच्यो आडखळी येतात, पूण कोण कोणाक गुन्यांवकारी करिना. आपणाच मदें शांती कोत्तात आनी शांतीन सगलीं जिवंक वावुरतात. ह्या घोराब्यांत कोणूच आपणा खातीर जियेना. ह्या घोराब्यांतलीं सगलीं एकामेका पासत जियेतात आनी हे भशेन जिवीत कुशाल करूंक वावुरतात. अशें आसतना ह्या घोराब्यांतल्या तेगूय वांगड्यांक हे नाझी मनीस धरून वतात आनी कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प हातूंत तांकां घालतात. तांकां दोशी कोत्तात, तांकां पिडापीड दितात आनी जनावरां परस पाश्ट तांचें जिवीत करून सोडटात. अशें आसतना बापायक एक तरेचे ते सांगतात, तुजी पोतीन आनी तुजो पूत ह्या संवसारांत जियेलोलो तुका जाय जाल्यार तुवें मरचें पडटलें. आनी आपल्या भुरग्याच्या मोगान आनी आपले पोतिनीच्या मोगान हो बापूय कुशालकायेन मरूंक फुडें सोदता. आनी एक संदेश सगल्यांक ह्या चलचित्रांत तो दिता, आनी तो म्हणल्यार जिवीत एकदम सोबीत, पूण जेन्ना आमचें जिवीत आमी दुसऱ्या खातीर जियेता तेन्ना आमच्या जिविताक खरो अर्थ मेळटा. ह्या घोराब्याच्या वांगड्यांक गुणगुणूंक, ह्या घोराब्याच्या वांगड्यांक एकामेकाक एके भाशेन गुन्यांवकार करूंक कितलींच कारणां आसलीं, पूण ती आपल्याच मदें शांती कोत्तात. कोणाचोच राग धरिनात, कोणाकूच दोश दिनात, पूण शांतीन जियेतात आनी राग द्वेशाचेर जैत वतात. आयची वाचपां, आयचें पयलें वाचप आमकां अरण्यांतली यात्रा कोत्ता आसतना पोरसा देवाचेर गुणगुणटा, मोइजेसाचेर कोलपता आनी मोइजेसाक तक्रार कोत्ता, कंप्लेन कोत्ता. देवान आपणा पासत कितें कितें केलां हें पळयना, पूण देवान आपणाक कितें उणें दिलां वा आमकां कितें उणें आसा ताचेर लक्ष दवरतात आनी देवाचेर गुणगुणटात, मोइजेसाचेर तक्रार कोत्तात. आनी ह्या तांच्या निराशीपणाचो इनाम म्हणल्यार कोश्ट आनी मरण. मागीर ही पोरसां आपलें चूक वळखून घेता, बोगसणें मागता आनी देव मोइजेसाक सांगता पितूळचो स्वरूप एका खांब्यार उबारून आनी जीं कोण ह्या स्वरूपाचेर नदर घालतीत तीं जिवीं उरतात. आनी भशेन देव आपूण बोगसण्याचो देव, बोगसणें दिवपी, शांती समाधान उपजोवपी हें तांकां स्पश्ट कोत्ता. इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत खरी शांती बोगसण्या वरवीं मेळटा म्हूण हांगासर सिद्ध जाता.
आमी गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक तयार जाता. सान फ्रांसीस एक मिसियोनार आनी आपल्या मिसियोनाराचे यात्रेंत ताका जायतीं आव्हानां जायत्यो चॅलेंजीस ताका मेळटात. आनी ते म्हणल्यार ताका एके भशेन परिस्थिती एकदम निश्ठूर आसली. जायते फावटी ताका लोक विरोध कोत्तालो, ओपोज कोत्तालो तो कितें सांगता तें. जायते फावटी गरजेच्यो वस्तू ताका मेळनासल्यो, जावं दुडवा वाटेन, जावं खंयसर बिराड करूंक, जावं कितेंय करपाक. गुणगुणूंक, तक्रार करूंक कारणां खूब आसलीं. पूण सान फ्रांसीस शावियर तशें करिना. सान फ्रांसीस शावियर देवाचेर पातयेता आनी देवाचेर पातयेवन जो वावर आपूण करूंक आयला तो म्हणल्यार शुभ वर्तमान परगट करप, ताचेर आपलो फोकस दवरता आनी ह्या आडखळी मदीं पासून आपलो बरो वावर करीत रावता. आडखळी ताका येताल्यो त्यो तो सोयेगांत बदलता आनी हे भशेन देवाच्या मोगाक साक्षी दिता. इस्रायल पर्शेन देवान आपल्या जिवितांत जें कितें केलां तो उगडास दवरूंक ना. इजिप्तांत गुलामपणांत तीं आसलीं, जनावरां भशेन जियेतालीं. देव तांकां थंयसरलीं काडटा, तांकां सुटका दिता. हो उगडास तांकां ना. ओरोण्यांत तांकां जेवण नासलें, देव तांकां मान्ना धाडटा, तांची भूक मारता. तोय उगडास तीं विसरतात. आनी मातशें उदक ना, जेवण ना तेन्ना तीं देवाचेर गुणगुणटात, तक्रार करतात, मोइजेसाक कंप्लेन करतात. आनी भशेन अनुपकारी कशी ती जावंक पावता. देवान आमकां जाय तें दिलां. देवाच्या उपकारांत आमी सदांच रावूंक जाय. अनुपकारी आमी जावंक फावना. आनी जेन्ना देवाच्या उपकारांत आमी रावता तेन्ना देवान आमचे सवें केलोलीं सगलीं आमकां उगडास येता. ताणें आमकां कितल्या बेसांवांनी भरल्यांत तो आमकां उगडास येतलो आनी वायटाचेर जैत मेळोवंक आमीच आमचे मदें शांती कोत्तले आनी शांतीन जिवंक आमकां सोंपें जातलें. आयज आमी खुर्साचो सेवा धर्मीक उगडास कोत्ता. खुरीस भावां भयणीनो जावन आसा बोगसण्याची आनी शांतीची खुणां. पितूळच्या सोरपाचेर नदर मारून लोक बरो जालो, लोक जिवो उरलो. खुर्सा वयल्या जेजूचेर नदर मारून आमी विस्वास दवरलो जाल्यार आमकां सोडवण मेळटा. न्हयच पेखवणी पूण सोडवण मेळटा, जाका आमी सगलीं आशेता. जेजूच्या खुर्साचेर केलोलें आपणाचें बलिदान तें जावन आसा एक तारुणाची जोर. हे जोरींतलें आमी घेवंक सगल्यांनी आयते मनाचें जावप एकदम गरजेचें. आमकां दुसऱ्यांक आमी बोगसणें दिवंक जाय. आमकां दुसऱ्यांनी बक्षिलोलें जाय. खुरीस आमकां तशें करूंक स्फूर्ती दिता. जेजून खुर्साच्या पलंगार जावन पासून सगल्यांक बोगसणें दिलें. ही स्फूर्ती आमी घेवंक जाय आनी एकामेकाक बोगसणें दिवंक आनी दुसऱ्यांचें बोगसणें घेवंक आमी आयती जावंक जाय. देव आमकां सगल्यांक बक्षिता. आमच्या दुस्मानांक उदार काळजान आमी दर एकल्यान बक्षूंक म्हत्वाचें. जेन्ना आमी बक्षिता तेन्ना एक वेगळेच तरेची खुशालकाय आमच्यान अणभवूंक जाता. ती उतरांनी घालूंक जायना, पूण खुशालकाय एके दुसरे तरेची, एका उंचल्या पावंड्याची ती खुशालकाय आमकां भोगता आनी आमच्या जिवितांत शांती भितर सोदता. सान फ्रांसीस शावियर जेन्ना आमच्या गोंयांत आयलो तेन्ना पाप साहेबाचो नुन्सियो कसो तो आमच्या गोंयांत आयलोलो. ताणें
पवित सभेंत पळयलें जायतें वायट चलता तें. उदीक करून याज्ञिका मदें राग द्वेष वसतालो. तो एके भाशेन मोगाच्या एकचाराच्या संबंदान ताणें एके भाशेन पालयलो आनी सगल्यांक एकचारान घेतली आनी हे भाशेन तो जैतिवंत जालो. जेन्ना आमच्या जिवितांत हे भाशेन आसता तेन्ना आमी एकामेकाक आदार दिवंक जाय. जेन्ना हो राग द्वेष आमच्या काळजांत शिजता पयले सुवातेर आमीच शांतीची मनशां जावंक जाय आनी मागीर ही शांती जी आमी अणभवल्या ती दुसऱ्यांनी अणभवपाक आमी तांकां एके भाशेन आदार दिवंक जाय. ताका जिन्सा भासांचो दुसरो वेगळो चार मेळ्ळा, संस्कृतीक वेगळो चार, कल्चरल डिफरन्सीस मेळ्ळ्यांत. ताका धर्माक लागून जायतीं जाणां एके भाशेन भेदभाव चलतालो तसलीं ताका मेळना. थंय राग द्वेष वसतालो थंय फ्रांसीस शांतीचें हातियार जावन जियेतालो. सगल्यांक तो शांती करणार आनी हे भाशेन सगल्यांक तो वेंगयतालो. आयज जेन्ना हें नोवेन आमी कोत्ता तेन्ना सा फ्रांसिसाची स्फूर्ती इन्स्पिरेशन आमी घेवया आनी आमी पयले सुवातेर शांतीन जियेता तसली जावंक वावरुया. तशें करून देवाची बेसांवां आमकां कितलीं मेळ्ळ्यांत ताचेर आमी नियाळ करूंक जाय. ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून गुणगुणची न्हय, ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून तक्रार करची न्हय, कंप्लेन करची न्हय, पूण देवाच्या उदारपणाचेर पातयेवया आनी देव आमकां सगलें दिता त्या त्या वेळार. हो बरवांसो घेवन जर आमी जियेत जाल्यार राग द्वेशाचेर आमच्यान जैत मेळोवंक जातलें आनी शांतीचे दूत कशें जिवंक आमकां सोंपें जातलें. अशेंच करूंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. राग द्वेष आमच्या काळजांतलो पयस करूंक समाजा पासत पोरजे पासत मागून आमची मागणी येद्या वेळार देवा मुखार दवरुया. मोजे सोवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कोडे ह्यो वस्तू उलयलां. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच पूण काळजीदार जायात. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शांती खातीर काळजीदारपणान वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. शांती करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. आमचो देश कारबार चलयताल्यांनी आमच्या देशाच्या नागरिकांक सोतान आनी नितीन कसलोच वेगळो चार करिनासतना चलोवंक बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. एकूच कूड घडोवन क्रिस्त दिता ती शांती भोगूंक देवान तुमकां आपयल्यांत. तर ही शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचें जिवीत चलोयात आनीक देवाक सदां दिनवाशीत रावात. आमी सगल्यांनी एकामेकाच्या एकवटान जियोवन सदांच आमच्या पेल्याचो मोग करून शांतीची हातयारां जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. ही जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सदांच आमचें जिवीत जेजूच्या जिविताचेर तिरावंक आनी ताच्या उतरां पोरमोणें जिवन राग द्वेष
पयस करून आमचे घोराबे शांतीची मंदिरां करूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव दयाळ बाबा, ही दोनीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. उदी करून राग द्वेष आमच्या काळजांतलो समाजांतलो पयस करूंक तुजो आदार आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुर्विदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्मेन बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खी पवित्र देवाक सुरवेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या बाबा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडी पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सुरवेस्पोर तुमचे सोवें आसून आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवीदार आनी सासनाचे देवा, सर्व खाडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायली. रुखांत जावन मरण उपजोलें, रुखांत जावन जिवीत उपजोचें, रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलीच कशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें खालच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नवे आनी सासणीक कोरोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस मनशां बासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. Sumia Jesu ami odrokata ali kasidle pieta. Vitles povi tu urbo Jesu ami tuce moron porgota. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराम आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमेव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. राग द्वेष आमच्या काळजांनी जायतो शिस्त आसा. आयचो सेवा दोन करीत भाशेन राग द्वेषाची भावना बयसाव शांतीची भावना आपणावंक उलो करता. तर आमकांच ह्या आल्तारार घालूंक आमच्या काळजा मनाचो राग पयस धरूंक आमकां देवाची कृपा मागून बागयोन फ्रांसीस शावेराची मजत मागून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संखायन, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांबडी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां विवाड. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवाड दया करण्याचें विधान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता.
तर आमकां तुजें उदार कागुदीन चोर पातकांतली सुडोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र चवीच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाची श्री संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमकां सोकल्यांक शांती हाडटलो जेजू खाडसा मनाची शांती दितलो जेजू. ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती सुकले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. काथोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. Amchi la sundi casa
मोगाच्या उज्यान Gesù mogacia atia amci lasun di casa tuja mogacia ujan tuja mogacia ujan Gesù mogacia atia amci lasun di casa tuja mogacia ujan tuja mogacia ujan suyo mancorda tuya mima fikoru suyo mancorda tuya mima fikoru Gesù mogacia atia amci lasun di casa tuja mogacia ujan tuja mogacia ujan Gesù mogacia atia amci lasun di casa tuja mogacia ujan tuja mogacia ujan जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया सगळीं उबी रावया प्रार्थनया सुमया जेजू क्रिस्ता खुर्सार उपगोल्डना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कोडी रोगतान तुवें आमकां पोसलोल्या आनी तुज्या खुर्सारतान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें तशें खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालदिकायेन मागता आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सुरवेस्वो तुमचे सोबी आसूं तुमची सोबी आसूं आनी सूर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार मातशें बसया आयची मिसाची भेट सोमरोमल्या पाद्री पेद्रो कॉस्ता आनी प्रेगादोर पाद्रे आवे मारिया अफोन्सो तांकां आनी सह बलिदानांत वांटो घेतल्याक आमचे दिनवास तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास सान फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाच्या दाखणेच्या दिसांनी
तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आणि सांजे 3:30, 5 आणि इंग्लीश भाशेन 6:15. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पांडाल घातलेलें आसा थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां इंटर रिलिजियस मीट जातली सकाळीं 9:45 वरांचेर. म्हणटच सत्राय दवरची फाल्यांच्या दिसा 9:45 आनी 11 वरांचें मीस आसचें, पूण 12:15 मीस आसतलें. इंटर रिलिजियस मीट हातूंत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. तशेंच आमच्या पिडेस्त आनी दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज भावां भयणां खातीर मीस आसतलें सांजे 3:30 वरांचेर. नोव्हेंबराचे 29 29 3:30 मीस भेटयतात यूथ, YCS आनी YSM. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणेक उबे रावया. सगलीं बराबर म्हणया. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळें लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सवणेची बरी खबर परगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणांनी खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमच्याच पासत तुजी विनवणी मागता. जोण एकल्यांक आपणाक जाय तें मागचें. आमचें ओत्रेक बापाक मानतात तसलें जाल्यार तुजे विनवणी ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. Soy